See, as soon as the rain subsides, we will immediately, we have a team ready. आम्ही थंय लोबरां घालता, माती घालता, थोडे कडेन खडी घालता. पूण एक 1.5-2 दीस वत आसता आनी मागीर परत पावस येता. सो आमकांय खबर आसा की लोकांक भरपूर त्रास जालेले आसा. I would like to apologize to all the people of Mapsa for having to bear with the condition of some major areas, especially the commercial areas of Mapsa, whether it is Angod or the market area. तेंच्यांनी भरपूर ह्या पावसान भरपूर त्रास काडलेले आसा आनी जाता तितले बेगीन आमी जसो पावस कमी जाता वी हॅव वर्क दॅट इज ऑलरेडी टेंडर्ड. अशें ना की आमी पॅचअप करतले. वी वील ट्राय टू रिइनस्टेट द रोड्स ऑन प्रायोरिटी एज सून एज द प्लांट स्टार्ट्स, whether it is a temporary patchwork or the permanent resurfacing of the roads. जाता तितले बेगीन आमी पोटोला बद्दल काम चालू करतले. This road from आमी आयज टुरिस्ट हॉस्टेला कडेन आसा, right from Gandhi Chowk till Budgeshwar. This road is going for expansion. त्या कारणाक ह्या रस्त्याचेर म्हाका दिसता येता ते 8 दिसां भितर एक्सकवेशन आनी लँड फिलिंगाचें काम अलॉंग विथ रिटेनिंग वॉल एंड पायपलायन शिफ्टिंग. इट्स क्वायट अ मेजर जॉब. अराउंड 15 crores इज द कॉस्ट ऑफ दिस एक्सपान्शन. सो हें काम जाता तितले बेगीन सुरू जातलें. बाकीचे रस्ते आसा की जशें पावस सांगला तशें पावस कमी जाले उपरांत आमी घेतले. सरकाराचीच जबाबदारी जावन आसा न्हू, आमचीच जबाबदारी जावन आसा. अशें ना की वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, बट कितें आसा आमी काम जें केलां म्हाका दिसना खंयचोच रस्तो म्हापशान वेर एंड टॅरा खातीर पिड्यार जाल्लो आसा. एक म्हापसा गांधी चौक टू बोडगेश्वराचो सोडून बाकीचे सगळे रस्ते खणलेले आसा. इलेक्ट्रिकल केबलिंग नाल्यार वॉटर पायपलायना खातीर खणलेले आसा. बाकीचे सगळे रस्ते जे आसा ते I have made sure that during my tenure that all the roads have been restored. So in terms of lack of interest or negligence बद्दल खंयचोच रस्तो म्हापशा भितर तुका पिड्यार दिसचो ना. बाकीचे सगळे रस्ते जे पिड्यार जाला ह्या पावसान पिड्यार जाला दॅट इज ऑल बिकॉज ऑफ पब्लीक वर्क्स ऑर पब्लीक डेव्हलपमेंटा खातीर हे रस्ते पिड्यार जालेले आसा. हय, कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी ते भरून काडपा खातीर. कितें आसा ह्या वर्सा इतलो पावस पडलेलो आसा, आमकां खबर आसा की 200 वयर पयले रेकॉर्ड 47% एक्सेस पावस आमकां गावलेलो आसा ह्या फावटी. सो त्या लेवलाचेर वॉटर टेबलूय हाय आसा, ती सगळी माती भिजलेली आसा. लॉट ऑफ अंड्युलेशन, माती भरता ते परत देंवता, पावस बरो मोठो पडटा ते सगळे उसोन भायर सरता. सो अशें ना की कोण पळयना. द कॉन्ट्रॅक्टर्स आर ऑन द जॉब. PWD officials are on the job and we have made sure that timely potholes जे आसा ते भरून काडलेले आसा. थोडे कडेन पेवर घातलेले आसा and we are trying our best. आनी 1-1.5 म्हयनो घोडेक लागूंक शकता. हांव मागता, विनंती करता प्रत्येक म्हापशाकारा कडेन, जस्ट bear with us till we give you one of the best roads in Goa within the next few months. Thank you.